नमस्कार. Have we failed statehood? आमकां स्टेटहूड म्हणटा एक ब्लेसींग अशें मानताले आनी इतले वर्साचे एक उत्फर्के आशिल्ले, भावना आशिल्ल्यो, आमकां स्टेटहूड जाय, आमकां पूर्ण राज्याचो दर्जो जाय. इतल्या खातीर आमकां आमचें आमचें अस्तित्व, आमचो फुडार थारावपाचो अधिकार आमकां मेळपाक जाय. ह्या विशयाचेर आज आमी चर्चा करतात. आमी स्टेटहूड मेळोवन खंय मुखार पावल्यात? तीन मानेस्त आमचे कडेन आज आसात. हांव तुमची वळख करून दिता. आमचे कडेन कौस्तुभ नायक. कौस्तुभ एक राजकीय अभ्यासक, एक सोसायटीचो एक नाटक कलाकार, लेखक आनी एक राजकीय अभ्यासक अशें हांव मानता. आमचे मदीं आहा सिसील रॉड्रिगीस. सिसील एक एक्टिविस्ट आनी एक एक तरूण भुरगें जें ह्या सगळ्या परिस्थिती कडेन बारीक नदर दवरून आसा. आम आम आमचे कडेन आसात गोविंद शिरोडकार, एस टी कम्युनिटीचे एक खडेगांठ एक्टिविस्ट. सगळ्यात पयलीं हांव कौस्तुभ तुजे कडेन येता. आयची ही चर्चा कितलीशीच वेगवेगळ्या विशयाचेर आमची करूं येता आमचेर, पूण आमी पॉलिटिक्स, सोसायटी आनी मुवमेंट्स, जे राजकारण म्हणलें की चड अधिकार आयले, आमदार वाडले, सोसायटी म्हणटकीर सोसायटी तितलीच जागृत जावपाक जाय आपलें राज्य घडोवपाचें. कारण गोंय घडोवपाची जी प्रक्रिया, ती गोंय मुक्त जालें 1961आक, 1967आक आमकां स्टेटहूड ओपिनियन पोल आमी जिखले आनी ताज्या नंतर कांय वर्सांनी आमकां स्टेटहूड मेळ्ळो. मागीर गोंय घडोवपाची प्रक्रिया अजुनूय चालू आसा अशें आमकां मानता. दुर्दैवान तें गोंय कशें घडटलें हें जें पळय कितें सोसायटी, लोक म्हणून, चळवळ म्हणून आमच्या हातान जें पळय हत्यार आशिल्लें, ते हत्यार आमी वगडायले काय कितें, अशे तरेचे प्रश्न आमच्या मनान निर्माण जातात. तर तुज्या मनान जे पळय कितें तरंग आयले ते कितें? First of all, thank you Raju भाई म्हाका आपयल्या बद्दल हांगा आनी म्हाका हो प्रश्न पयलीं विचारल्या बद्दल की, कारण हांव 87च्या मागीर जन्माक आयला. सो म्हाज्या खातीर असो रेफरन्स पॉयंट ना एक्स फर्स्ट हँड एक्सपिरियन्साचो, जो की आमी कंपेर करपाक शकता की स्टेटहुडाच्या पयलीं कितें आशिल्लें आनी मागीर कितें आशिल्लें. आमी स्टेटहूड मेळिल्ल्या गोंयानूच व्हडले जाले, पूण एक आयकून ज्यो गोश्टी आशिल्ल्यो, कित्याक म्हाज्या घरांतले लोक काही पयलींच्या एमजीच्या राजकारणान बीन सगळे सक्रीय आशिल्ले. सो तेन्ना तो जर हें पळयत की ते जेन्ना आमी त्या काळा वयल्यो गोश्टी हांव आयकतालो तेंचे कडेन की एक कितें तरी मोरल स्टँडींग पॉलिटिक्सा भितर आशिल्लें. बरेचशे लिडर जे आशिल्ले ते चळवळींतल्यान वयर आयिल्ले. तांकां कितें कसो घराण्याचो आनी हेजो बेज नाशिल्लो. गांवा गांवांतल्यान, तळागाळांतल्यान लोक पॉलिटिक्सान आयले, ते आमदार जाल्ले आनी एक विजन आमकां कन्सिस्टंट दिसतालें. तेज्या पयलीं 87च्या एटीजान एक तर आमी स्टेटहूड मेळयलें हें खरें, पूण दुसरी गोश्ट जाली की गोवा ही ट्युरिझम स्टेट म्हणून प्रोनावन्स डिफायन जाली 85 नंतर, जेन्ना कॉमनवेल्थाच्यो जेन्ना हांगा रिट्रीट जाली तेन्ना. तेज्या मागीर जे आमी पळयता की एक नवे तरेचें भांडवल गोंयांत येवपाक लागलें, नवे तरेचे भांडवलदार गोंयांत तयार जाले, जे पयलींचे ट्रेडिशनल कन्व्हेन्शनल जे कोण लोक आशिल्ले आनी तेंचे एक तेंच्या एक मोरल प्रिमायसा भितर जे पॉलिटिक्स चलतालें ते सोडून मागीर स्मगलर आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो तयार जाल्यो, पयशांचो पयशांचो खेळ हय, सुरू बिल्डर जाला. तयार जाले. आनी आज आज जर त्याचो आमी सामको पीक पळयता की आज जो भायले जे भांडवल किंवा भायलो पयसो जो गोंयांत येवन गोंय एक ओरबाडपाची जी परिस्थिती चालू आसा, ही म्हाका दिसता त्या टायमा वयल्यानूच सुरू जाल्ली अशी तरी म्हाका दिसता. आनी दुसरी गोश्ट एक हांव सांगपाक सोदतां की तेज्या पयलीं जें एक बहुजनवादी राजकारण गोंयांत आशिल्लें एटीजाच्या पयलीं, म्हाका दिसता स्टेटहुडा खातीर तें जालें अशें म्हाका खबर ना, पूण एटलिस्ट स्टेटहूड मेळटकीर बहुजनवादी राजकारणाची शक्यता हळू हळू कमी जायत गेल्ली आसा गेल्या कांय वर्सां. ओके गोविंद, तूं एस टी समाजाचो एक एक खडेगांठ असो फुडारी, तरुण फुडारी आनी तूं सतत रस्त्याचेर आसा. स्टेटहूड मेळटकीर तुजे राजकीय उत्फर्के सगळे पूर्ण जातले अशें आमी अपेक्षा धरिल्ली. तुका कितें दिसता, स्टेटहुडान तुका फेल केलो, तुमची कम्युनिटी फेल जाली? आनी कशें आसा की तुमी पळयतले, हांगासरलो एस टी जो समाज जो आसा ताका आमी हांगासरलो म्हणजे मूळ कळ्ळें ती समाज असो म्हणटा. पूण आमच्या बाबतींत जालें अशें की आमी सतत संघर्श केल्या शिवाय आमकां कांयच मेळूंक ना, कांयच मेळूंक ना. आयज पर्यंत आमी फक्त संघर्श आनी संघर्शच करता. आतां एक पार्श्वभुमी तुमकां सांगता. ही आमची जी परिस्थिती आसा हेज्यान फुडें बिकट जातली अशें तेन्नाचे आमचे पयले जे मुख्यमंत्री आसा भाऊसाहेब बांदोडकर हांकां दिशिल्लें तेंची फुडें खूब वाट लागपाची आसा. हाका लागून हांकां एस टी स्टेटस दिवन हांकां मातशी हांच्या राहणीमान जें कितें आसा हातूंत ते सुरक्षीत बदल करपाचो. दवरुया. सुरक्षीत दवरुया. कारण आमकां स्टेटहूड जेन्ना आमी म्हणटात न्ही, तातूंत कल्चरल प्रिजर्वेशन आयलें, हेरिटेज आयली आनी आयडेंटिटी आयली. आनी हातूंत भितर जर हे जर तत्व आसा स्टेटहुडान, जाल्यार एस टी कम्युनिटीचें अस्तित्व राखप, तांचो फुडार परजळीत करप, ही हे आमची मोख आसपा जाय आशिल्ली. मोख अशें तशी ना, तशी मोख दिसूंक ना. कारण म्हणजे तूं अशें म्हणटा की गोंयच्या राजकीय जे पळय कितें राजकारणान, कारण स्टेटहूड म्हळ्यार चड अधिक राजकीय अधिकार. ह्या राजकारणान तुमचे अधिकार शाबूत सुरक्षीत दवरपा जाय आशिल्ले, थंय समाज फेल जालो. समाज फेल जालो, समाज फेल जालो. कारण सादें कितें ओबीसीक सुद्दां आमी हें केलां न्ही, म्हणजे सायमल्टेनियसली सांगता की हो जो मुवमेंट जालो म्हणजे आपलो भाशावाद, मागीर त्याच बरोबर मागीर आमकां हेजो हें मेळपाक जाय, कळ्ळें न्ही, स्टेटाचो दर्जो मेळपाक जाय. सायमल्टेनियसली आमचें आमकां ओबीसी करचें, ओबीसी करचें, निदान 2% 20% आमकां रिजर्वेशन दिवचें, कळ्ळें न्ही. हे आमी मागीर आवाज केल्या नंतर आमचो बहुजन समाज जो म्हणजे बाप इवन भंडारी समाज सुद्दां जो आसा न्हू नंतर जागो जाला. म्हणजे सांगपाचें कशें जाता पळय, आमचें एस्पिरेशन जें आसा पळय काय न्हू तें अजिबात म्हणजे अजिबात पुरें जावंक ना. अरे पूण तुमी सांगता आज आतां पळय S T community political reservation, political reservation तूं मागता. आमी आतां आयकलां 3 जागे मेळटले म्हणून, तूं तुमचे कडेन ऑलरेडी 4 जागे आहा मरे, तरी तुमचे एस्पिरेशन पूर्ण जर जायना कशें आसा? कोणाचो दोश? तुमच्या लिडराचो दोश आसा काय ना? न्ही, हितून आमच्या लिडराचो दोश आसा. कारण कितें आसा, आयज पर्यंत ते जे कितें पॉलिटिक्स पळय करता पळय काय न्ही, ते पार्टी पॉलिटिक्स करता. तांकां आमच्या अजिबात एस टी लोकांचें कांयच पडलेलें ना. ओके, हांव तुजे कडेन येतलो. आमचे कडेन Cecil, Cecil, you are a representative of the youth. So म्हाका सांग, ह्या स्टेटहुडान युथाक कितें आसा काय ते जॉब्स ना, ऑपॉर्च्युनिटीज ना, तांकां सगळे तुमचे जॉब भायल्यान येवन घेतल्यात, भायल्यान लोक येत आसत. सो तूं तुजो फुडार कसो पळयता ह्या गोंयांत? एक्चुअली आमी पळोवपाक जाय की पयलीं आमी युनियन टेरिटरी आशिल्ले तेन्ना आमकां कांय पावर्स ना, कांय नाशिल्ले. बरोबर. पूण जेन्ना आमकां स्टेटहूड मेळला की we wanted the powers to be rested with the people. People म्हणल्यार आमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स हा जे हा, whether it's MP or whether it is all our 40 MLAs, ते आमचे रिप्रेझेंटेटिव्स आसा रिप्रेझेंट करपाक आनी जे आमचे गोंयचे भितर कितें बरें करपाक जाय म्हूण that's why they've been elected and that's why we wanted statehood. पूण आतां पळयलें जाल्यार हे इलेक्टीव रिप्रेझेंटेटिव्ह हा म्हणून हा, no one is thinking about the future of the youth, no one is thinking about the future of the land, no one is thinking about the future of law and order, no one is thinking about anything about Goa and its future. Okay, Because that's the reality. Okay, आमचे मदीं संगीता नायक, संगीता नायक शिक्षण क्षेत्रान आसा, डिजिटल क्षेत्रान आसा. संगीता, म्हजो तुका एक प्रश्न आशिल्लो, एक स्टेटहूड मेळपाचे फायदे आमकां मेळनात कारण आमचे कडेन एक दूरदृश्टीच ना. दूरदृश्टी खंयच्याच बाबतींत ना. आमचें राज्य अर्थवेवस्थेच्या नदरेन कशें वतलें, पॉलिटिक्साच्या नदरेन कशें वतलें. तूं I T क्षेत्रान आतां इतलीं वर्सां काम करता, आमकां I टीची बस चुकली म्हूण सगळे म्हणटात, हैदराबाद जालें, पुणे जालें, बेंगलोर जालें. सो आमी खंय वतात, फुडार आमकां कसो? एक आमचे कडेन आमचो फुडार म्हणटा आसतना आमचे कडेन स्किम्स आसा, मागीर वेग डिफरंट टायप्साच्यो वेगवेगळ्या पर्म्युटेशन्स एंड कॉम्बिनेशनाच्यो स्किम्स आसा. स्टार्टअपां पासत आसा, मागीर युथा पासत आसा, बायलां पासत आसा. पूण आमी मार खाता पळय तें एक म्हणल्यार पॉलिटिकल विलाचेर आनी इम्प्लिमेंटेशनाचेर. आतां आमी जेन्ना आतां आमी I T आमची ए I policy म्हणून हाडल्या, 100 दिसां भितर ती नोटिफाय जाता म्हणटा. पूण कोणी तरी गोंयच्या युथा कडेन उलयला ते त्या ए आयक लागून आपल्याच्या जॉबाचें आपल्याचें कितें जातलें पळय ताचें जे ताका म्हणजे फ्युचरच ना अशें दिसणारो जो जो यूथ आसा ताचे कडेन कोणें उलयला. आमी मागीर स्टार्टअप म्हणटा, आतां आमी beach shackathon end of the season आमी बीच शॅकथॉन केलें. पूण तें शॅकथॉनाक आतां आतां करून ते तो सगळो हायप करून बी आतां पावसान येवन कोण बिचार येवन काम करतलो काय ही गोश्टीचेर कोणें विचार करूंक ना. आतां ए I पॉलिसीचें आतां आमी जेन्ना फ्युचर तूं म्हणटा पळय जेन्ना तेन्ना ए I policy म्हणटा ती तातूंत सगळ्यांत पयलीं जावंक जाय आशिल्लो तो इफेक्ट गव्हर्नन्स बरें करपा लागून. Point. आनी पूण ई गव्हर्नन्साची आमची इवन बिहार जावं आमचे सादे सिंधुदुर्गान सुद्दां ज्यो गोश्टी आमकां गव्हर्नन्साच्यो मेळटा ई ई मेथडान, त्यो हांगा मेळना आमचे कडेन. सो ए आयन कितें करूंक जाय आशिल्लें तर हे गव्हर्नन्स प्रोसेसीस जे आसा ते ते ए I enabled करून, फास्टर करून लोकांक बऱ्यो सर्विसीस, फास्टर सर्विसीस दिवपाक जाय आशिल्ल्यो. आजच्याच पेपराचेर एक बातमी आसा, टीसीपी डिपार्टमेंट आसा तो ऑनलायन फायलीच हें करना, सगळें मॅन्युअलूच चलता थंय म्हणून. येस येस हांव हांव संगीता तुजे कडेन येता. हय. कौस्तुभ, आमी तीन आंगां पळोवपाची आसा, तीन सब्जेक्ट्स आज टॉपीक आमी उलोवपाचे. एक पॉलिटिक्स, सोसायटी आनी कल्चर, आनी दुसरें मुवमेंट्स, राजकीय समाजीक मुवमेंट. पॉलिटिक्साचेर आमी उलोवया. पॉलिटिक्सान स्टेटहूड फेल केली, म्हणजे आमी 40 आमदार, राजकीय पक्ष आयले, प्रादेशीक पक्ष सोंपले, भायल्यान जे पळय पक्ष आयले ते स्ट्रॉंग जायत आहात, हे सगळे घाऊक रुपांतर करतात कारण जमनी कडल्यान प्रचंड पयसो येता, सत्ताधारी पक्षान असो फायदो जाला. हें कितें? तेजे आन्सर हांव सिसील बायल्या एका पॉयंटांतल्यान मातसो डिसएग्री करून दितलो की तेणें म्हणलें की युनियन टेरिटरी आशिल्लें तेन्ना I like disagreement. Union territory आशिल्लें तेन्ना आमचे कडेन पावर नाशिल्ली म्हणून. पूण जर चिंतपाक गेले त्या टायमार आमी ज्यो एज्युकेशनल रिफॉर्म्स केले बाबासाहेब बांदोडकरान, जे लँड रिफॉर्म्स हाडले, जे टेनन्सी रिफॉर्म्स हाडले, बाकी तुका इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करून एक बहुजन समाजांतलो एक मिडल क्लास तयार जावपा इतली पोच त्या सरकाराची तेन्ना आशिल्ली 87. आतां तूं बाकीचे जर तूं पळयत की तामिळनाडूचो एक तेंचे डेव्हलपमेंटाचो एक मॉडेल आसा, people might agree with it, disagree with it, पूण एक मॉडेल म्हणून तेणी दिला. गोंयच्या एज्युकेशनाचो मॉडेल हांवें ज्या एटलिस्ट हांवें जो स्टडी केला त्या प्रमाणे तसो इतले बजेट स्पेंड करपी तेन्ना नाशिल्लो आनी तेज्या मागीरच्या गव्हर्मेंटांनी सुद्दां तो एक मॉडेल म्हणून केन्नाच प्रेजेंट केलो ना की बाबा हें आमचें एम्फसीस आसतलें की you know education to the last mile जी मेळपाक आशिल्ली ते तरी मेळपाक जाय आशिल्लें म्हणून. सो एक्चुअली म्हाका केन्ना केन्ना दिसता की युनियन टेरिटरीन आमचे कडेन बरें मॉडेल इवॉल्व जालें, पूण स्टेटहुडान मेळटकीर तेंचें जें स्केलिंग अप जावपा आशिल्लें किंवा तेजो जो एक आनीक डेमोक्रेटायझेशन जावपा आशिल्लें तें आमकां जाल्लें अशें दिसना. वयल्यान सो तूं म्हणटा आमचे लिडर्स have failed. Bhausaheb Bandodkar करपाक शकता युनियन टेरिटरीन, जो ताजे नंतर जे पळय व्हडले व्हडले लिडर आमी म्हणटात, कांय लोकांनी तर भाऊसाहेब व्हडलो काय मनोहर पर्रीकार व्हडलो नांवाच घेवपा जाल्यार अशे तरेची चर्चा केल्ली. पूण हाजो तूं पळय म्हणटा एम्फसीस आनी पॉलिटिकल will हे दोन हातून आमी पॉलिटिकली फेल जाले. हांव म्हणटा इवन विजनान आमी गरीब जायत गेले अशें म्हाका तरी दिसता. ओके, पूण मागीर पॉलिटिकल ही आमकां सिस्टम कशी जाय आशिल्ली पॉलिटिक्स म्हळ्यार तूं प्रादेशीक पक्षाक सपोर्ट करता, प्रादेशीक पक्षाच्या हातान गोंयान उरपा आशिल्लें. तूं तामिळनाडू किंवा सावथ मॉडेल म्हणलो, सावथाक स्ट्रॉंग सेंटिमेंट्स ऑफ रिजनलिझम, अशे तरेचें आमचे कडेन कित्याक ना? तेजी कारणां वेगवेगळी आसपाक शकता. कित्याक Goa is a smaller state, तुजे ज्या वोट बँकाचेर ते पॉलिटिक्स चलता ते वोट बँक पूण small is easy to manage, fragmented small is very nice thing, जितलें ल्हान तितलें सुंदर मरे. तुजी कॉन्स्टिट्युएन्सी फ्रेगमेंटेड जाता न्ही मागीर, तुका कॉन्सन्ट्रेशन मेळना. किंवा आतां तूं पळय आतां दलीत पॉप्युलेशन गोंयचें चडशें आमकां दिसता पेडण्या हें आसा, पूण अशें ना की बाकीच्या हितून ना, पूण थंय जर तांकां कितें तरी आपलो वॉयस करपाक जाय, they have to still rely on somebody who comes from Pernem. So हें जें फ्रेगमेंटेशन आसा that is a part of our size, so that perhaps is one of the reason. Cecil, म्हाका सदांच दिसता की हे जे पळय जिखून येतात न्ही हालीं, ते जिखून येतात, परत परत जिखून येतात, आपल्या बायलेक उबी करतात, आपल्या चल्याक घालतात. तुमी तरुण भुरगे खंयच ना, तुमचो एक पावर ना, तुमकां उत्फर्के ना, तुमकां फायटींग स्पिरीट ना, कितें तुमी? आमचे वेळार आमी रस्त्यार रस्त्यार एजिटेशन करताले, दर इशू सरकार भिताले आमकां, तुमी कितें करतात? I think so, Raju sir, you've seen me on ground fighting quite often compared to what anyone else has been being on ground. So yeah, it is very important that all of us unitedly have to come. You know that I've also fought elections in 2017, in 2022. But as a youngster who's educated, who wants to do a change, and people have seen me working on ground, लोकांनी हाडपाक जाय तो चेंज आनी लोकांनी चिंतपाक जाय बाबा आमचो फुडार कितें आसतलो. आमी ते फॅमिली राज वाडत वयता ना. I think so after husband wife आतां son also going to come into politics. So आमचे तालिगांवचे you know आमदार तशेंच फॅमिली राज चलत आहा आमचे. But this is the reality की लोकांनी चिंतूंक जाय की as Tamil Nadu has brought in a change. We have educated people there, we have doctors, we have engineers, we have everyone who have been elected by the Nepal people. Youth force, Nepal बांगलादेशान youth force, Yes, it is a change. Most of the आमचे आफ्रिकन गोंय- countries youth force येवन गव्हर्मेंट घडयतात. आमचे गोंय इतले धाकटुले आनी आमचो लोक पळयता बाबा कितें जाता आमचे विलेजांनी, कितें जाता ते पळयता, आमचे स्टेटान कितें जाता. We everyone is saying that, but the reality is, are really people wanting a change for the 2026 or 2027 election? And as he said, powers that we should have been in union territory. That time center had all the तूं म्हणलें power. आमी ना, युनियन ना, Because he's born after, he's born, he's a Correct. 87 past model. We are 82 born people, so we can talk that that time our elected representatives, and ma'am said you need to have a willpower to do something, any willpower. That time our first chief minister did that in spite of not having all the powers. All the powers and force were from the Sangeeta, center. तुवें कॉलेजीन शिकयलां, तूं तरुणां बरोबर काम करता. ह्या तरुणांची मानसिकता कितें की आमी मातशे इल्ले प्रगल्भ, आमी मातशे इल्ले जाणटे जावपा आशिल्ले मोस्ट स्टेटहुडान, आनी आमच्या वेळार म्हणजे तूं हांव आसतना आमी रस्त्यार मुवमेंट करताले. आमकां राग येतालो, ते राग आमकां रस्त्यार दिसतालो. कॉलेजी परस भायर आमी चड आसताले. आनी ही गोंय घडोवपाची प्रक्रिया न्ही. आज गोंय घडोवपाच्या प्रक्रियेन तरुण भुरगो खंय आसा? गोंय घडोवपाची प्रक्रिया बी म्हणटा ती साद्या सायडीक दवरून हो आतां जो कॉक्रोच जनता पार्टीचो मुवमेंट जाला पळय, हय हय तातूंत गोंय खंय आसा? एक ताहीर तो भुरगो सोडलो आनी कारापूर सर्वंट्स जी जो एक ग्रूप आसा तो आनी कांय थोडे यूथ सोडले जाल्यार एक सगळोच एक मेळून 2000, जंय एक्चुली ह्या मुवमेंटान तर रस्त्यारूय वचपाचें ना, ह्या मुवमेंटार तर आपल्याचें तोंडूय दाखोवपाचें ना तशें पळोवपाक गेल्यार. Correct. पूण इशू काडपाक ऑनलायन सुद्दां आमचे भुरगे तयार ना. आनी ताका मे बी हे 22,000 नोकऱ्यो येवपाच्यो आसा पळय, त्यो मे बी सरकारी नोकऱ्यो. सरकारी नोकऱ्यो. सरकारी नोकऱ्यो. हा, सो तातूंत खंय तरी म्हजें नांव दिसती पडलां आनी हांव ब्लॅकलिस्ट जालो काय आनी Everyone's scared, तांचो yes. आनी त्या भुरग्यांचो भंय चूक न्ही. म्हाज्या लक्षान हांवें कितलेश्याच लोकां कडल्यान आयकलां, हांव ब्लॅकलिस्ट जाला, हांव ब्लॅकलिस्ट जाला, हांव ब्लॅक टेंडरांच्यान ब्लॅकलिस्ट जाला, आनी खंयच्या नोकरींच्यान ब्लॅकलिस्ट जाला, आनी खंयच्या शॉप मेळपाचे पासून ब्लॅकलिस्ट जाला. सो ब्लॅकलिस्टिंगाचो भंयूय खोटो न्ही. सो हें सोडून जसो तो अभिजीत दिपके म्हणटा, एक्चुली लिटरली सरफरोशी की तमन्ना करून पळयचो भुरगो तसो. सो तसो ताचे कडल्यान मे बी इन्स्पिरेशन आजच्या म्हज्या म्हणजे गोंयच्या let me make one point in this. Okay. कळ्ळें न्ही? हितून मेजर म्हाका हें जें दिसता अशें, आमी जेन्ना युथाचेर उलयता त्या वेळार म्हाका अशें जाणवता की हांव आतां आफ्टर our statehood हांव जेन्ना अशें सभोवताल नजर मारता, म्हाका एक सांगा, ही जी आमची गोवोरमेंटां आयली तांच्यांनी आमच्या तरणाट्या खातीर कितें एवेन्यू तयार केले तें सांगचें, कितक्यो इंडस्ट्री हाडल्यो त्यो सांगच्यो. त्याच बरोबर आमी म्हणटा हांव हांव आतां डेविल्स एडवोकेट प्लान करता. तुज्या भुरग्यांक काम करपाचें ना, ना, मागीर भुरग्यांक काम सगळे सुटये जाय, नाही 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 फेस्त जाय, जात्रा जाय, भायल्यानच तो भुरगो तो 24 वरां काम करता मरे. नाही, अशें कोण भुरग्यांक म्हणटा? कामच करपाचें ना तुमकां. नाही, अशें कशें म्हणटा? आयटींतल्या भुरग्यांक काम करपाचें आसा, तुमी हाडा कंपनीज, कित्याक हाडना? आमी एवरी इयर आमचो गोवा I T professional groups विचारता कितल्यो कोण खंयच्या ना खंयच्या शिक्षीत भुरग्यांक गोंयच्या संगीतान एक पॉयंट रेज केला. एलएक्यू घाला, कितल्यो इंडस्ट्रीज. संगीता, तुवें एक पॉयंट भुरगे पॉयंट बरो काडला. शिक्षीत भुरगे तांकां गोंयांत रोजगार मेळना, तांकां गोंया भायर वचचें पडटा. हांव हांव ताजे फुडें येवन तुका गोविंद बाब तोच प्रश्न विचारपा आशिल्लो की आमी चळवळी जायनात म्हणटात न्ही, सोसायटी कल्चर हाजी राखण कोणें करप? ती कल्चर तें काम करपाक तुजी कम्युनिटी मुखार आयली आनी तुमी चिमला एक म्हयन्याचे वयर 1.5 म्हयनो जवळ जवळ रस्त्यार बसले. 44 डेज. 44 डेज तुमी रस्त्यार बसले, आंदोलन केलें. म्हणजे आजवर तशें की तुमकां एक धमक आसा, ही धमक तरुणां भितर आसा. स्टेटहूड फक्त काडून जे पळय आमी पॉलिटिशना कडेन सोंपयला तशें न्ही. गोंयान भितर राजकी सामाजीक वळण दिवपाची कापस्ताद गोंयच्या लोकां मदीं आसा, हें तुमी दाखयलें काय ना? नाही, म्हणजे म्हणल्यार कशें आसा, जे तरेन म्हणजे म्हाका हांव वयाच्या 20व्या वर्सा पासून ह्या चळवळीन आसा. हांव म्हज्या म्हणजे एस टीच्या हेच्या खातीर, बेटरमेंटा खातीर, हेज्या खातीर हांव 20व्या वर्सा पासून हांव जॉयन जालो. सो सांगपाचें कशें आसा की जो पर्यंत तुमच्या आंदोलनान शिस्त ना आनी जर तर तुमी तेतून पॉलिटिक्स हाडलें जाल्यार तुमचो केदोय व्हडलो जो तुमी मुवमेंट जर उबो केलो न्ही, that is going to collapse. आमी जर चिमलकारांनी कितें कितें जर केलें जर जायत, सगळे तरेचे पॉलिटिशियन आयले, तांकां सांगलें तुमचो तुमची आमकां मदत जाय, पूण खंय तुमची जागा आसा ती एसेंब्लीन आसा. ज्या वेळार आमी एसेंब्लीन थंय हें करतले, कळ्ळें न्ही, थंय वयतले त्या वेळार तुमी ते आवाज उठोवपाक जाय. अदरवायज खंयच्याच परिस्थितीन आमी जे वेवस्थीत वेवस्थीत अशें एक कंप्लेन जावना आमचेर, कांय जावना, प्रशासन आसा, शिस्तबद्ध रितीन तुमी शिस्तबद्ध रितीन एक कंप्लेन ना, कांय ना, कांय ना. आनी हेका लागून आतां हांगासर आंदोलन जालें खंय आपल्या मिराबाग जालें, they called me there, तेंच्यांनी म्हाका व्हेलो, कळ्ळें न्ही. हांवें तांकां थंय शपथ घेवपाक लायली की जो पर्यंत आमकां विक्ट्री मेळचे ना तो पर्यंत आमी फाटीं सरपाक ना. लोकांनी केलें, कळ्ळें. मागीर आमचे पाळ्यांचे पाळें शिरदोन भाई, पाळें शिरदोन 39 येचे विदेश आशिल्लोच, पूण एज अ कम्युनिटीचो एक हें म्हणून हांव नेतो म्हणून हांव तेंचे बरोबर रावलो, कळ्ळें न्ही. येसस्वी करून दाखयलें आमी. प्रत्येक गोश्ट जी आसा पळय काय न्हू, तेका तुमी कशा प्रकारे तेका हें दिता. कौस्तुभ, तांच्या मुवमेंटाचें एक वैशिश्ट हांवें पळयलां. हांवें म्हणलें कापस्ताद ताणें पॉलिटिशियन, जे पॉलिटिशियनाक भिताले लोक तांचे घरा गेले, दोन्ही पार्टीचे लोक थंय आशिल्ले आनी घरा गेले आनी तांकां भायर काडले आनी तापोवन काडले लोकांनी. MLA. सो हें अशें पयलेच खेपे लोकांनी पळयलें की अरे वा, ह्या आमदारा, जे आमदार स्वता पळय राजा जाल्यात, तांकां लोक एकठांय येवन तापोवन काडूंक शकतात, तांकां सामकें उजरावन काडले तांकां. बट तरी राजू, हांव म्हणटा लास्ट लाफ कोण घेता? 39 एची अजुनूय नोटिफिकेशन येता. तेचे लास्ट खातीर लाफ कोणाकडे नाही आसा? म्हणून ताणें आपल्या मतदारसंघा पुरते, आपल्या एरिया पुरते आंदोलन यशस्वी केलें न्ही, हो ताणें एक धडो लोकांक दिलो, तो आंदोलन मुखार गेलें ना. कोणाचें अपयश? जर फुडें ते तेंच चलता जाल्यार अपयश लोकांचें. म्हणून तेच म्हणटा न्ही, society as a whole we have failed, हो क्वेश्चन मार्क. नाही, जवळ जवळ 1,500 करोडाचो गव्हर्नमेंटाचो आहे प्रशासन स्तंभ Correct. आणि युनिटी मॉल. लोकांनी, साध्या लोकांनी आमच्या, कळ्ळें न्ही, स्वता लीड घेतली, मशाल मिरवणूक काडली. पयलीं आमी 10-15 जाण आशिल्ले, पूण दिसलें आमी पटोवन दिलें ही आमची 10-15 जाणांनी जावचें ना, हें आख्ख्या गांवांक उठचें पडटलें. आं, बायलांनी हें काडलो, सगळी मिरवणूक काडली, जालें, जाता. सो कळ्ळें न्ही? कौस्तुभ, हें एकूच आसा म्हजें, एकूच म्हणणें आसा, हय. दुनिया झुकती है लेकिन झुकाने वाला चाहिए. वा, बरोबर. हे जे पळय झुकाने वाला जे पळय जाय, ती आमचे भितर कमतरता आसा. कारण कशें, social movement, political movement, social society as a whole, एक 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 न्ही आपल्याक जें कितें करपाचें आसा ताजें तूं म्हणटा एक दिश्टावो, एक विजन जाय आशिल्लें. तें विजन, तो दिश्टावो आमचे भितर ना. आमी एक समाज म्हणून आमी फेल जाल्यात, आमी स्वार्थी जाल्यात, आमी जमिनी विकतात, भायल्यांक येवपाक दितात, आमकां काम करपाचें ना, आमी सगळे भायर वतले, गोंयान काम करपाचें ना. आमचो एक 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 तर मोठो पर्संटेज, कांय लाख लोक पोर्तुगालाक गेले, थंय सिटीजनशीप घेतात, भायर वतात. I am अ कितें म्हणटा, ट्रू ब्लड ऑप्टिमिस्ट आनी लोकांच्या मुवमेंटान म्हाका सदांच विश्वास आसा की ते सरान सांगलें तशें की झुकाने वाला चाहिए, झुकेंगे लोक. कितें आसा की हो केन्ना केन्ना दिसता की आमी जेन्ना पळयता, न्यूज पळयता आनी वाचता सगळें, तेन्ना दिसता की हो देश चलता तरी कसो म्हणून, इतली सगळी स्कॅमां आनी सगळें जाता तेन्ना. बट तूं जर चिंतपाक गेलो बारीक न्ही, ह्या देशान एक 70 ते 80% बारीक समाज रावता, कश्टकरी समाज रावता. त्या कश्टकरी समाजाच्या पाशियेसाचेर हो देश चल्ला. तेका तेजो अल्टिमेट बिलीफ आसा कॉन्स्टिट्युशनान. तेन्ना फाटल्या इलेक्शनाक लोकसभेक जेन्ना तेणी सांगलें की कॉन्स्टिट्युशन बदलतलें म्हणून, सगळो मोद तेणी हाडून सकयल धरलो न्ही. ती एक सायलंट मेजॉरिटी म्हणा तेका आनी कितें म्हणा, पूण लोक येता, पूण लोकां कडेन पाशियेसूय खूब आसा. आतां आतां कशें आसा, I ह्या गेल्या काही वर्सांनी आमकां गोंयांत अशें पयलीं दिसतालें कितें की फक्त कॅथलीक समाजूच एक्टिविस्ट आसा काय कितें आनी तेच रस्त्यार येता कितें, आनी तेंचे ते एका सर्टन एथिकल पोजिशनांतल्यान रस्त्यार येताले. सारकें खरें. पूण आज जर तूं पळयत, गोंयचो हिंदू बहुजन समाज, एसटी आसत, ओबीसी आसत, सगळे रस्त्यार येता. कित्याक? कित्याक ते आतां पाशियस सोंपत आयलां आतां ते, पूण ते कॅप. सो हें तूं पळय पासियस म्हणटा, हो हें तांचें अस्तित्व अशें म्हणपा येता ना कितें आसा, कारण एसटी कम्युनिटी तांचे 3 आमदार एकठांय आयले, तांचे अस्तित्व प्रश्न निर्माण जालो. कारण हे बाबा आमकां रिजर्वेशन दिना, आमकां ह्या इलेक्शनान जिखपाक शक्यता काय कितें, कारण पयसो राजकारणात पयसो इतलो ओततात. म्हाका खबर आहा 94 75,000 तूं इलेक्शनान मोडप म्हळ्यार खूब जालें, कारण हांव इलेक्शनाक उबो राविल्लो 94. आज कितले कोटी, 15 कोटी 20 कोटी ते सुद्दां कमी पडटले. सो ह्या सगळ्या पयशांचो पळय जो पावस पडटा ताका लागून आमचें राजकारण सामान्यांच्या, एस टी कम्युनिटीच्या, आदिवासांच्या हाताच्या भायर गेलें. म्हण तुवें पळय म्हणलें सुरवातेकच की बहुजन समाजाचो जें पळय अस्तित्व किंवा तांचो आवाज दिश्टी पडना. विशेशतः भंडारी समाजाचें राजकारण आमी घेवया. भंडारी समाज फक्त धरकाळे फोडटा, फक्त आवाज काडटा. तांकां अजुनूय धमक कित्याक येना की बीजेपी कडल्यान चड जागे मागून घेवप? तशी लिडरशिपीचोच क्रायसीस जाल्लो आसा न्ही सध्या तरी. भंडारी समाजा पुरतें जर पळोवपाक गेलो जाल्यार एक लिडरशिपीचो क्रायसीस आसा आतां रवी नायक वतकीर. आनी बीजेपीन जेन्ना 2012 जें कितें एक केल्लें, तेणी नवे, तेणी भंडारी फेसीस दिले, तेणी भंडारी लिडर तयार केले ना. रवी नायक अजुनूय कित्याक बीजेपी लिडर तयार करतले? भंडारी समाजांतल्यानच नवे लिडर येवपा जाय न्ही. तांकां कोण बाबा तयार मारून मुटकून म्हणटा तशें कित्याक करतले तयार? तूं येदो व्हडलो समाज आसता, तुका एस्पिरेशनूय प्रत्येकाले आसता न्ही. सो मागीर जर if your caste is only your card to become candidate, then everybody, आतां तूं, हांव आनी दुसरो कोण भंडारी आसलो, if that is the basic qualification, so हांव फाल्यां खंय आनी खंय शिकून येयलो किंवा हांव चड शिकला, तो कमी शिकला, this then doesn't remain as a qualifying parameter. So ते एस्पिरेशन्स आनी व्हडली कम्युनिटी असल्या कारणान तेंचे एस्पिरेशनूय तितलेच कॉन्ट्राडिक्टरी आसपाक शकता. So probably maybe next few years we'll see. Cecil, जसो हांवें ताका प्रश्न केलो, as a society culture decide करता आसतना, चर्चा करता आसतना, कॅथलीक समाजाचें अस्तित्व, कॅथलीक समाजच सगळो भायर वता अशें न्ही. आमकां पयलीं अशें एलिगेशन जातालें, पोर्तुगाला सगळे कॅथलीक वता म्हणून. अशें कांय ना, more than 50% Hindus are also going. So Catholic समाजांतलो तरुण भुरगो, what are his aspirations? ताजे एस्पिरेशन्स गोंया कडेन जोडिल्ले आसात? If you see, who wants to leave Goa? Point. Who wants to leave Goa? Because here you have everything. You have not gone. I have not left because I am fighting to save what is left. My whole 3/4 of my family is gone. कित्याक सगळीं जाण आमकां न्हू एक, what you say, we all want a good secured life. When you say like healthcare, education, environment, then lifestyle. आतां पळयल्यार गोंय, which is so small, after so many years, 39 years of statehood that we are calling ourselves. But instead of being great, we are deteriorating as a state. Like, if you see, statehood was self-government, then protection of the Goan identity, protection of land, preservation of ecology, local employment, then taking care of the village, cultural. What are we taking care of? If you see, everything from this line is destroyed. आणि आमचे जे youth, I mean, I interact with so many youth. This is as if today they are giving salaries of 5,000, 6,000, 7,000, and many of these children today are not able to study well, so they are leaving school by high secondary, 12th standard. They are getting small end jobs, 8,000 salary, like 9,000 salary, and working for 12 hours. So where have we upgraded ourselves? Even we as a Performing Artists Academy, we are trying to give secure job, 15,000, 20,000 starting salary for anyone who's into performing arts. But where have they built up the culture of performing arts? Where have they built up the culture of sports? Where have they built up the culture of anything for the youth? Where the children can follow that kind of... Today when we go for election campaigning and all that, it's sad to say, but all our poor families are there. बाय मातशें पळय न्हू, आमच्या भुरग्यांक गव्हर्मेंट जॉब मेळोंक जाता जाल्यार, इवन अ ग्रॅज्युएट सेंग स्वीपराचे जॉब पासून मेळ्ळ्यार न्हू, we are happy. I said, your daughter's a graduate, you wanted to do sweeper's job? ना, पूण ते सेक्युअर्ड जॉब न्हू, 12,000 पासून मेळ्ळ्यार ते secured job. This is the reality after 39 years of getting statehood. So where are we increasing? And we say everyone is leaving for this reason, because government is not supporting. Now also where teachers are getting jobs which are confirmed, they are all on contract basis. Today teachers are not getting confirmed jobs. Sometimes 11 months salary, they do not know whether they are going to get this appointment for next term. This is the unsurety of today. अनश्युअरिटी. म्हाका संगीता, म्हाका तुजे कडल्यान जाय तें अशें की खंयचेय जेन्ना सरकार किंवा राज्य आसता न्ही, की आमी खंय वतले, आमकां खंय वचपाक जाय, अशे तरेचो एक विचार आसतलो. सरकाराक तर विचार आसपाकूच जाय. आमी सरकार म्हणटा सगळे आयले, 40 जाण आयले, आमची विधानसभा आयली. आमी केन्ना अशें चिंतलां गो, तुका केन्ना याद जाता टुरिजम? आमी केन्ना चिंतलां आमकां टुरिजम करपा जाय आशिल्लें म्हणून? ही पिनी आयलँड गोंयची टुरिजम घडयलें. आज सुद्दां तूं पळय म्हणल्यार वेगळे वेगळे कितें कितें प्रोजेक्ट्स हाडटात. एक बाबा आमकां कितले टुरिस्ट जाय? पयर मंत्र्यान सांगलें की 1 कोटी टुरिस्ट येता म्हणून. दोन एअरपोर्ट कॉन्ट्रिब्युटात, तिसरो एक एअरपोर्ट येवची म्हणून. सो आमकां कितें करपाचें आसा, अशे तरेची एक पॉलिसी केन्ना थरयल्या? फुडल्या 25 वर्साची पॉलिसी आमची अशी आसची. पॉलिसी ठरोवना न्ही, पॉलिसी ठरयल्या, पेपरांचेर आसा तें. विकसीत गोंय आसा, मागीर आनी स्वयंपूर्ण. आमचें स्वयंपूर्ण तें जालें. आमच्या माशेलकर, दोतोर माशेलकरान केल्ली आनी एक पॉलिसी आसा. पूण त्यो पॉलिसी जर पळयत न्ही जाल्यार, सॉरी टू से, बट थंय ते it is not a bottom up kind of built document. खंय तरी ते तो एक तर I am no I don't I am not saying copy paste, but खंय तरी जाय जाय जांचे ओपिनियन घेवन तो ह्या टायपाचो जो डॉक्युमेंट जावंक जाय आशिल्लो, जावं ते ग्रासरूट लेवला वयले लोक, जावं ते कौस्तूब, जावं युगांक, जावं ह्या सारके, जावं गोंयांत, जावं गोंया गोवा भायर युनिव्हर्सिटी आसा मगो, इतले कॉलेजीस ना, आसा, ना, इतले आसा. Can I just add to what she's saying? Yes. हे पॉलिसी डॉक्युमेंट गोंयान बरयल्लें वचना. तूं आतां हे ज्यो टॉप फाय ज्यो कन्सल्टींग कंपनी आसा, बॉस्टन कन्सल्टन्सी किंवा ई एन वाय आनी ह्यो, हेंचे कडल्यान आतां म्हाका मदीं एकदां फोन आयलो म्हाज्या फ्रेंडाचो जो कन्सल्टन्सीन काम करता, की म्हाका ह्या ह्या हितून कोण गोंयांत काम करता. म्हणलें कित्याक रे? ना, आमकां म्हणपालो कॉन्ट्रॅक्ट आयला पॉलिसी. पॉलिसी. आणि आणि काय कोटी दिवप? 10,000 कोटी. ते कितें सुटा बुटान येता, तुका पावर पॉयंट प्रेझेंटेशन दाखयतले आणि ते वतले, ते कोटी कोटी घेवन वतले. आणि एक मदीं कन्सल्टन्सी फर्म असोच विजन डॉक्युमेंट करपाक केली आणि मागीर तिचो कॉन्ट्रॅक्टूय थोड्या दिसांनी काडून घेतलो. For what reason I don't know. They did not do the deliverables properly अशें कितें तरी म्हणून. सो विजन डॉक्युमेंट करप, तो सुद्दां जांच्या पासत हे विजन तयार करता तांकां पयस दवरून, मागीर तो कसो लागू जातलो आमकां? तो आमच्या पासत ही आमकां खंय बरं, वेर तुवें आतांच आमचे म्हणलें आमचे आतां तुवें आतांच म्हणलें की एक बिचार तुमच्यांनी वेवसाय करूं येता, लोक येवन बसूं शकतात शांतपणान, आतां घरा रावन काम करूं येता. अशे तरेचे प्रोजेक्ट तयार करतलो टुरिजमान जाल्यार ताजे खातीर गांवां गांवांनी इंटरनेट पावपा जाय, गांवां गांवांनी डिजिटल फेसिलिटीज पावपा. हें जालां? खंय जाला? एक वर्स पयलीं आमी आयकल्लें. ह्या गोष्टीचो आमी इतलो म्हणजे वायट अनुभव कनेक्टिविटीचो आमी कोविडा वेळार घेतलो. भुरगीं म्हजी खंयची आतां गांवां गांवांची, इनफॅक्ट हांवें स्वता, हांव सत्तरीच्या काना कोपऱ्यांच्यान कोविडा वेळार भोंवलें, because my son was doing a documentary on connectivity for the children to for education. ती भुरगीं बाबडी खंय मचणां बांदून, खंय हें करून, खंय तरी कनेक्टिविटी मातशी सोदताली. एक आमी एक फोटो लायन काडिल्लो, ती भुरगीं दोंगरार गेल्यात कनेक्टिविटी Oh, खातीर. connect. न्हू, म्हजी एक म्हजो म्हजो डीपीच आशिल्लो ट्विटराचो, म्हजो हेंच आशिल्लो, वयर दोंगरार भुरगीं ती प्लास्टीक माथ्यार घेवन ती कनेक्टिविटीक बसलेली भुरगीं. सो ही कनेक्टिविटी आसा पळय, तो आनी एक एक जुमला. I am very sorry to say, but जुमला प्रत्येक वेळ. आतां पळय, आतां सगळीं मदींच ते म्हणटा भारत नेट, पूण भारत नेट सेंटराक हांगा दिवपाचें ना is what is my input. राव गो, तूं म्हाका मागीर सांग, आमी आमी म्हणटा आमी हें. मनोहर पर्रीकर हा? चीफ मिनिस्टर आसतना प्रत्येकाक टॅब दिल्ले, कॉम्प्युटर दिल्ले. कितें जालें? भुरग्यां खंय भितर पावले? खंय गेले? भुरग्यां टॅब भितर खंय एक गेले? क्रांती जावपाक आशिल्ली गोंयांत. टॅब खंय? मनोहर पर्रीकरांचो परतय उल्लेख आयला म्हणून सांगता. अशीच एक I T आम खंय तरी, स्पेशली गोंयची I T आसा ती, बाकीच्या डिपार्टमेंटांचेर हांव कमेंट करना, पूण एक इव्हेंट सेंट्रीक म्हणटा पळय तसो. सो असोच एक इव्हेंट आशिल्लो I T डेचो काय कितें तरी म्हणून, आनी मनोहर पर्रीकरांक कोणें तरी विचारलें, सेम I T बस आमकां चुकली म्हणून. मनोहर पर्रीकर सरांनी म्हणलें कितें, बस I T बस चुकल्यार कितें जालें, आमी आसा न्ही, आमी एरोप्लेन घेतले आनी थंय पावतले, डेस्टिनेशनाचेर सगळ्यां पयलीं पावतले. आतां म्हाका सामकें म्हणजे I बैलगाडी तरी आमी केल्या काय ना? It's that kind of it's painful and it's I am not it is satire म्हणूनच उलयता न्ही अशें न्ही हांव. ते खूब पेनफूल जाता जेन्ना गोविंद गोविंद शिरोडकर, म्हाका सांग, एस टी कम्युनिटी, आदिवासी, फाटील फाटल्यान आशिल्लो वर्ग, हांचे बद्दल तूं एक विजन डॉक्युमेंट कोणें तयार केला? आतां आमी केला. तुमी कोण म्हळ्यार कोण? आमी आमचे हें आसा कितें, आतां पयरूच आमी केलो की आमचो विजन डॉक्युमेंट कसो आसतलो आतां पयर नाही, कोण म्हळ्यार कितें तुमचे आतां पयर जी पळय बसका आमचे जाली जे कोण हे आसा, आमचे लिडर म्हणसून त्याच बरोबर लिडर म्हणजे आतां आमचे तातूंत आमदार आसात, आमदार सगळे आसा, आसात. सगळे आसा, आमचे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आसात, तेंच्यांनी आतां तयार केल्लो आसा. एक गोश्ट म्हाका सगळ्यांक पूण हांवें आयकलां तुमचो पळय जो फंड आसा आदिवासी तोच खर्च जायना म्हणून ना, वर्साक. कितें आसा, एक मातशें म्हजें जें कितें तकलेन जें हें आसा तें हांव तुमकां हें करता. एक गोश्ट आमी लक्षांत दवरपाक जाय, हो देश जर सुदारतलो अथवा आमचें गोंय सुदारतलें जर जायत, जशें आमी म्हटलां आमचे कडेन विजन ना. विजन ना, तुमी म्हणटले तुमी एस टी स्टेटस मागतालो, तुमकां एस टी स्टेटस मेळ्ळो, पूण एस टी स्टेटस मेळ्ळ्या बरोबर तेजें इम्प्लिमेंटेशन जालें जावंक ना. म्हणून 2011 25 मे 2011 जेन्ना आमी आमच्या बाऱ्यो मागण्यो ज्यो आशिल्ल्यो, जे आमचे कॉन्स्टिट्युशनल जे कितें रायट आशिल्ले ताज्या खातीर मागल्यो, तेन्ना आमचे दोग जाण भुरगे गेले. मनोहर पर्रीकराचें सरकार आयलें, एस टी लोक तांचे बरोबर रावले. आयज पर्यंत आमच्यो सगळ्यो मागण्यो मान्य जाल्ल्यो ना. तुमचे 4 जाण आमदार जाले आनी आनी कितें नाही, मागणी? नाही, नाही, सगळ्यात व्हडली मागणी. नाही नाही, तुम्ही परतून परतून जे पळय आमचे कडेन पळय तुमचे 4 जाण आमदार आसा. हय, नाही, कारण म्हाका पळय, नाही, हांव डेविल्स एडवोकेट म्हणून हांगा बसलां. म्हाका तुका परत परत नाही, नाही, म्हाका तोच म्हाका तुमचे- टोचून तुका परत परत म्हाका विचारपाचें तेच आसा, तुमच्या- तुमचे तुमचे- आमदार जर हाडप हें पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचें उद्दिश्ट आसत मागीर आनी कितें जातलें? ना, कशें आसा लक्षात घ्या तुमी, जर तर आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान जर तर ते आमकां तो हक्क आसा जर जायत, आमी आमच्या रिजर्वेशनाचेर 4 जाण हाडूंक शकता, रिजर्वेशनाच्या भायर आनीक 4 जाण हाडूंक शकता. आनी होच तर प्रत्येक पॉलिटिकल पार्ट्याचो भंय आसा. फाल्यां सगळे आमचे 8 आमदार जर जाले जर, हो हांव स्टेटमेंट करता, आनी अजून पर्यंत जर तर हें जर आमचें जर फाटीं पडटा, 9 म्हयने जाले बील पास जावन आदिवासी पार्लमेंटात. समाज गोंयांत कितलो टक्के आसा? नाही, नाही, नाही. आदिवासी समाज गोंयांत तूं इतले वर्सां काम आमी करता. आतां आमी आतांच्या सद्या सेन्ससा प्रमाणे 10.5 आसा. आमी लक्षात घ्या तुमी, जर तर 10.5 is enough मरे to make a chief minister. नाही नाही, हांव तेच म्हणटा न्ही, म्हणून तरी आसा न्ही. 9 म्हयने जाले आतां बील जालें, हें जालें, पास जालें, हेणी प्रेजिडेंटान एसेंट दिलें, आनी आतां फक्त एक 4 ओळीचें हें काडपाचें आसा, नोटिफिकेशन काडपाचें आसा, कितें म्हणून बाबा तुमी इलेक्शन कमिशन तुमी कामाक लागा म्हणून. तें करिना. त्या खातीर आतां परतून आमी आतां गेल्या 10-15 दिसां पयलीं परतून आमी हें सुरू केलें, एज्युकेशन सुरू केलें, हंगर स्ट्रायक सुरू केलो. त्या बरोबर ना आमकां एक 15 दीस दी म्हणून हेंच्यांनी मागले, सीएमान मागले, 15 दीस दिले. आतां आतां जर ते 15 दिसांनी जर बरें जायना जर जाय, तुका खात्री आसा आत- 2027 इलेक्शना पयलीं हें पॉलिटिकल रिजर्वेशन न्ही, मेळटलें? आतां जर तेंच्यांनी जर दिलें ना जर जायत न्हू, आमच्या मदीं तशी धमक आसा, धमक आसा की येता त्या इलेक्शनाक तांकां कशी बूथ शिकोवपाची ती. वा म्हजो स्टेटमेंट आसा संपूर्ण हेका, कळ्ळें न्ही, ते ज्यो कोण पॉलिटिकल पार्टी आसा अथवा आतांचे सद्याचे गव्हर्मेंट जे पळय आसा तांकां आमची हें आसा, शिटकावणी आसा, जर तर तुमी जर करिना आसत फुडले फुडले जे आमचे एसटीचे राजकारणी कितें आसतलें काय न्हू तें आमी दाखोवन दितले. म्हाका एक सांग, वेगवेगळीं आंदोलनां गोंयांत चालू आसात, कितलीं आंदोलनां पळय, 39A सत्तरीन एक आंदोलन चालू आसा, भायर पयर मराठीचें एक आंदोलन जालें, हांचें आंदोलन अजून चालू आसा, वेगवेगळ्या. म्हाका दिसता गोंयांत भितर आज जर काडपाक गेले जाल्यार 10 ते 15 एजिटेशनां चालू आसात एका बरोबर. हे राजकीय मुवमेंटान हे ही चळवळीन, राजकीय चळवळीन ते परावर्तीत कित्याक जायना? आंदोलनां तांची मतां दितले वचून जाय ताकाच पयशे दित ते लोक येतले मतां व्हरतले. आनीक आमकां जे पळय आमी एक पॉलिटिकल जी पळय मुवमेंट स्टेटहुडाच्या नदरेन हांव चिंत्ता, ह्या सगळे राजकीय उत्फर्के स्टेटहुडाक बळ कित्याक दिना? स्टेटहूड म्हणटा तेन्ना हांव परत आयलें, कल्चरल प्रिजर्वेशन, हेरिटेज, आयडेंटिटी, जाचेच मुळा कडेन ही सगळीं आंदोलनां वतात, कित्याक आमी फेल जातात? एक मेजर तफावत आसा की आतां तुवें टुरिजमाचो इश्यू काडलो तितून की आमच्या फुडें म्हळ्यार किंवा सरकाराच्या फुडें किंवा इवन समाजाच्या फुडें वता की कोण, who is the basic unit of this development. तर हांव जेन्ना चिंत्ता गोंयकार म्हणून म्हाज्या खातीर तो आतां हांव फोंड्याच्यान हांव पयलीं पणजे येताले, कुणय पर्यंत गर्दी, लोक सामके बारीक समाजाचे, ते कुणय इंडस्ट्रियल इस्टेट किंवा वेर्णा, तो गोंयकार आमकां दिसता गोंयकार म्हणून काय कित्याक आमचो जो डेव्हलपमेंट आसा हो फक्त टुरिजमा खातीर, ट्युरिस्टांक जाय म्हणून इन्फ्रास्ट्रक्चर, तांकां जाय म्हणून पब्लीक ट्रान्सपोर्ट, तांकां जाय म्हणून ह्यो गोश्टी हांगा. सो आमचो जो जो सरकाराचो जो आनी तूं मातसो आडयता, आनी व्हडले रस्ते गांवांनी कित्याक काय म्हळ्यार जमली लोकां दिवपा जाय. आनी तांकां खबर आसता खंयच्यान रस्ते वचपा आसता ते बरोबर थंयच तेंचे प्लॉट आनी बिल्डिंगो येता. हेंवूय म्हणल्यार हें इन्फॉर्मेशन बाकीच्या कोणाक आसना न्ही. सो म्हाजो एक तिडक कित्याक येता गेल्या कांय वर्सांत की जो डेव्हलपमेंट म्हणून जो आमकां कितें विकलो वता तो फक्त एक ट्युरिस्टांचे कितें तरी is जावपा खातीर म्हणून, तेज्या खातीर मागीर तुमी टॅक्सीवाल्यांचे पोटार येतले तेज्या आनी बाकीचे जे कोण ल्हान शॅक ओनर आसा किंवा ल्हान हॉटेलीर आसा तांकां तुमी सायडीक काडून व्हडले रिजॉर्ट्स आनी हेंकां सगळ्यांक, म्हणजे इवन ती पॉलिसी सुद्दां इन्क्लुजीव ना आनी ती गोवन फर्स्ट तर नाच ना. सो हो जो आतां कितें आतां गोंयकार म्हणून आमी एक एका तरेन कितें तरी आमचे फुडार चिंतता, सरकाराचो फुडार आनी तेजो ना, पण priority. तफावत म्हणलें न्ही, ती तफावत म्हाका दुसऱ्या अर्दांनी दिसता. पळय तफावत शॅक म्हणून आमी चलयलें, shack is a most successful business model. एक एक शॅक कांय कोटी रुपया खंय जमयता आनी स्थानीक लोक जेन्ना कोटी करतात तेन्ना भायले वयल्यान ताका कांय दिता पयशे आनी सांगता की आपूण चलयता, तुका ताजे परस डबल दिता, तूं आनी कांय काम करपा नाका. ताका लागून तूं पळयता शॅक म्हणून जो पळय कन्सेप्ट आशिल्लो मोस्ट सक्सेसफूल बिजनेस मॉडेल गांवच्या लोकांनी पयशे करपाचो तेणें काडून चलोवपाक दिलो. गोंयची दुकानां सगळीं लोकांनी भायल्यांक मारवाडी आयले तांणी दुकानां चलोवपाक घेतलीं. आमच्या लोकांक ताणें सांगलें तूं कितले जोडटा म्हयन्याक, 40,000 मरे, आपूण तुका 70,000 दिता, आनी तो दीसभर उक्ती करून बसला, जी गोंयच्या प्रकृतीक मानवना. शॅकय तसोच, शॅक पयलीं शीत कडी दिताले, आज शीत कडी थंय मेळटा कोणाक खबर ना. पूण ह्या सबंद बीच बेल्टार जें पळय कितें ट्युरिजम रिलेटेड जे पळय विकृती आयली ताका लागून ते पयर आतां Romeo Romeo birch by Romeo उजो लागता, थंय सरपंचाक थोडे दीस अटक करता, ताका भायर सोडटात, ताका डिसक्वॉलिफाय केलें त्या ताजी बायल थंय अनअपोज जिखून येता. हें पॉलिटिक्स कितें? ना, एक एक तर म्हाका हेजें दिसता की एक तर आमी इकॉनॉमी अशी क्लायंट पेट्रन टायप करून दवरले असल्या कारणान जो कोण चड कित्याक जो समाज थंय आसा तेज्यो इमिजिएट कांय तरी गरजो आसा, बाबा ताका कितें तरी नळे घालपा जाय, हें करपा जाय. आनी तुमी राजकारण जरी पळयत गोंयचें हें अशेंच चल्लां. आतां हांव धोळ एक पॉयंट मांडपाक जाय की आमदारा कडल्यान आमच्यो अपेक्षा आज कितें आसा, तेणें येवन खड्डो बुजोवचो आनी हें करचें तें करचें. आमदार आमी धाडटा एसेंब्लीन ते बाबा कितें तरी एक नवे विजनरी लॉज तयार करतले. Absolutely. Policy Policy makers. Policy they should make policy. ते कोण तरी तुका तेंची इलेक्ट्रिसिटी चलना जाल्यार कोण ताका फोन कित्याक the other issue is of the size also कित्याक हांवूच 4 आमदारांक वळखता आतां, फाल्यां कितें जाल्यार कोणाक तरी फोन करून it is so accessible. भायर तशें ना न्ही, तुका एक आमदारा कडेन पावपाकूच, आनी ही सगळी जी कामां आसा ती तुका पंचायत लेवलाचेर लोकल गव्हर्नन्स लेवलाचेर जावपाक जाय आशिल्ली. आज आमकांच खबर ना एक समाज म्हणून आमचोच मे बी पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस आमचोय खंय तरी हाल्ला की आमदारा कडल्यान आमच्यो कितें अपेक्षा आसच्यो, खासदारा कडल्यान कितें आसच्यो आनी पंचा कडल्यान आनी कावन्सिलरा कडल्यान कितें पयर आसच्यो. पयर आतां गोंयचो नेता जो आतां केरळचो राज्यपाल आसा राजन आर्लेकारान म्हणलां आमदाराक कितें तरी बेजीक क्वॉलिफिकेशन आसचें म्हणून. पूण ते तेंचें कितें ट्रेनींग आसपाक शकता, that cannot be a न्ही बेजीक क्वॉलिफिकेशन ना अशें भाऊ जाल्यार बांदोडकाराक कितें क्वॉलिफिकेशन आशिल्लें, तो कितें प्रिमियर ग्राउंड सेगूंद ग्राउंड शिकला आसतलो, पूण तेणें विजन आशिल्लें. विजन आशिल्लें तुका कित्याक, आनी ती पोटाक एक चिमटो आशिल्लो ज्या परिस्थितींतल्यान तेणें आपल्या आनी बाकीच्या समाजान पळयलें तितूंतल्यान भायर काडपाची एक हें आशिल्ली. आज म्हाका दिसता की जे सुख कित्याक पयशांचेच जर राजकारण जाल्लें आसल्या कारणान पयशावालेच जर तितून येवपाक लागले तांकां कितें दिसता की तांकां ज्यो समस्या येना पळय त्यो लोकांकूय जायनासतल्यो म्हणून. बरें, आमदाराचें काडूंक जाय. क्वॉलिफिकेशन म्हाका गोंय म्हाका म्हजे प्रश्न जाप दी. आमदार फाल्यां तुमकां रिजर्वेशन मेळ्ळें, तुमी 4 जाण तुमकां मेळ्ळे, चल 4 मेळटा, त्या वेळार तूं 4 दुसरे हाडूंक शकता. तुमी लोकां मुखार एक आदर्श दवरचो पडटलो आसतलोच, कारण पॉलिटिकल फक्त पॉलिटिकल रिजर्वेशन करून फक्त एस टी समाजा खातीर काम करपी न्ही, गोंया खातीर तो आमदार जालो गोंया खातीर. तुका तूं लोकांक शब्द दितलो काय आमचो पळय जो आमदार आसा तो गोंया खातीर काम करतलो, आनी शिकिल्लो हो मनीस शिकिल्लो आसतलो, ताका बेजीक कायदो ज्ञान धोरणां हाचें ज्ञान आसतलें. हय, डेफिनेटली. आनी दुसरी गोश्ट तुमकां सांगता, आमी बेजीक कांय ज्यो गोश्टी आसा न्ही हे आतां डिस्कशन करतना हे मायग्रेटेड जे आमचे पॉप्युलेशन गोंयान वाडलेलें आसा, एक तुमी लक्षान घेयात, हेंचो सगळ्यान व्हडलो जो आयच्या पॉलिटिशनाचो जो फोर्स जो जाल्लो आसा हे मायग्रेटेड, कळ्ळें न्ही, तेंचे फिक्स डेपोजीट वोट, कळ्ळें न्ही. सारकें. आनी हेंच्यांनी ह्या पॉलिटिशनांनी म्हणून आमकां गोंयकारांक हे कमी लेखता, तुमची आमकां गरजूच ना. आमी आमी सगळे आमचे आसा न्ही प्लॅन केल्ले आसा. आज तुमी आमच्या सांताक्रुजान पळया, आनी खंय पळया, म्हापशा पळया, कळ्ळें न्ही, तालिगांव पळया, वचत थंय पळया तुमी, आमची गरज ना तांकां. आमचे संवसार उद्ध्वस्त केले, कळ्ळें न्ही, आमचे उद्ध्वस्त केले संवसार आमच्यो. आतां तुमकां सांगता न्ही, आमच्या पंचायतीन जवळ जवळ 46 लॅक्स कित्याचेर, गार्बेजीचेर खर्च जाता. गार्बेज कोणाची? आमची गोंयकाराची न्ही. हो. सगळी इंदिरा नगरची. इंदिरा नगरच्या हितूनच्यान सगळी आमची शेतां काबार, कळ्ळें न्ही? आमचे सगळे वॉटर बॉडीज आसात त्यो काबार जाल्यो. कितें पळयता आमदार? हांवें एक दीस विचारलें ते हेका, सीएमाच्या समोर विचारलें रुदोल्फाक आनी सीएमाक सांगलें हांवें, ह्या मामीन म्हटलें हेणी अथवा तेज्यान पयलींच्या आमदारांनी केन्ना म्हटल्यार प्रश्न केला जेन्ना इंदिरा नगराक लागून आतां गेली 40 वर्सां जाली, आमची शेतां काबार जाली, सगळे काबार जाले, एक पयशाचें कॉम्पेन्सेशन दिवचें म्हणून. म्हाका सांग कळ्ळें गोविंद, न्ही? पणजेची झोपडपट्टी हाडून जेन्ना सगळें चिमला जालें उबी न्ही? केली, हय. चिमला उबी केली, पणजी झोपडपट्टी तशी आहा. असं म्हणजे नवीन ताळगांव झोपडपट्टी तशी आहा. चिमला, अरे It's so Chimla sad. इतलो सुंदर गांव, तो म्हणटा ताका राग येवप. तांचे आजोळ आजोळ. हय. कळ्ळें हांव ते न्ही? पळयलें अशें व्हाळ आनी इतले सुंदर वॉटर बॉडीज आशिल्ल्यो काबार करून उडयली. कळ्ळें न्ही? It's totally हे जे सत्य आसा न्ही बाय, हे सत्य आसा न्ही. म्हणजे आज जर तुम्ही जर कितें जर केला, दुर्लक्ष सगळ्यांनी जर केला न्ही, हेंच्यांनी फक्त आणि फक्त आपली वोट बँक पळयली, त्याच्या पलीकडे आणि कांयच ना. हेंका उदरगत काय ना आणि they know that they can buy by Sushil. फेवीस. कळ्ळें? फेवीस दिले तांकां पयशे घेवपाक जाता म्हणून. तूं आतां दोन इलेक्शन लढला आनी तुका तिसरी इलेक्शन तिकेट मेळूं शकता. म्हाका तूं म्हाका विचारपाक, तुजी थंय झोपडपट्टी वाडत आसा, मायग्रंट वोट्स हे, मायग्रंट वोट्स आर सेक्युरिटी. आं, प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आज 4000 मायग्रंट वोट जर निर्माण जाले जाल्यार तुजो तालिगांव हो one, this was a village न्ही? It was suburban of Panjim. Very true. I totally agree with you. Like, it was a beautiful village. It is still, what is left is there. पूण what to say now, when you go there, जेन्ना आमी आमचो जो लोक आहा जे कामराबाडीन रावतात, ते आजून पासून पत्र्या रुफांनी रावता. I mean, हांवें बेसीक विचारलां, तुमकां बरीं घरां नाका? तुमकां लायक गार्बेजाचें सोल्युशन नाका? भुरग्यांक खेळपाक जागो ना? सगलो तो कोयर हा थिंगाच उडयला. तांकां सारके टॉयलेट्स ना आनी डेफिकेशन म्हणून भायर जाता तेंचे. It is such a sad situation. पूण तांकां न्हू जेन्ना दिवाळी येता या गणेश चतुर्थी येता, जेन्ना फेस्टिवल्स येता, इलेक्शन येता, तांकां जे पयशे दिता लोकांक फेस्टिवल करपाक, they are all enjoying on that short term. तांकां न्हू लाँग टर्म विजन कांय ना, काय ना. And that's the sad reality. And many of them are also employed at the municipality, either as cleaner, sweeper, garbage, they are doing the cleanliness work, but they live in dirt. They live in dirt. And if they are given little bit of cleanliness, then I don't know, I think so the lifestyle will increase a better. But I think so as humanity, they have been their vote bank. At least they should be given proper sanitation, proper like living condition. पण it is very very sad. ही जी पळय परिस्थिती आहा ती सगळे कडेन आसा. गोंयचो पळय जो तथाकथीत विकास म्हणून जो पळय जालो, तो सस्टेनेबल जालो ना. स्वयंपोशक जो जावपाक जाय आशिल्लो, म्हणजे स्थानीक मनशाक घट करपी, ताणें म्हणटा जो आदिवासींक घट करपी, जो आमचो मुळावो मनीस आसा, मूळ पुरूश, ताका घट करपी, तो जालो ना. ताका लागून जालें कितें की आमकां खबर ना, आमी केन्ना पॉलिसीस आखल्यो नात. कितें ट्युरिस्ट 50 लाख येतात, 1 कोटी घेवया, आनीक कितें करया. सो आमकां आमी झोपडपट्टी निर्माण करीत गेले. हो सगळो पळय जो डेव्हलपमेंटाचो खर्च आरोग्याचेर, गोंय खंय देशांतलो खूब पयसो खर्च करता, तो कोणा खातीर करता? जीएमसीन लोक कोण ताजो लाव घेता? ते सगळे मायग्रंट पॉप्युलेशन. मायग्रंट पॉप्युलेशन गोंयच्या विकासाचे सगळे फ्रुट्स खावन उडयता आनी तांकां मुद्दम दितात, कारण ते सगळे वोट बँक्स तयार जातात. सो हाका फ्युचर आसा? आमचें गोंय जर ह्याच लोकांच्या हातान उरलें, हेच तरेचे पॉलिटिक्स जर चल्लें जाल्यार गोंयाक आनी आमचे सारके लोकांक जांकां स्थानीक उत्फर्के आसात, आमकां फ्युचर आसा? हा, ओदोळ म्हणलं तशें पेट्रन क्लायंट रिलेशनशीप करून दवरल्या न्ही की एक कोण तरी भाडकार आनी ताजो, म्हळ्यार अशें एक तुका एक कितें ती पावर केन्ना डिस्टर्ब करना. फाटीं एक फेसबुकाचेर ह्या दिसांनी खूब कितें कितें डिस्कशन चल्लें, तितून पळयतालें की एका खंयच्या तरी आमदाराचेर, मोठो नंबर टू आमदार जो आसा आमचो गोंयचो, तेजेर कितें तरी लोक क्रिटिसायज करता. तेजो एक सपोर्टर येतालो, तो म्हणटा की तेणें गरिबांक इतलीं वर्सां तेणें मदत केल्या, पूण तो हें सांगना की बाबा तो इतलीं वर्सां सत्तेन आसून आजुनूय थंयचे लोक गरीब कित्याक उरल्या काय म्हणून. Very true. I की हे विचार करपाची परिस्थिती जो पर्यंत आमी निर्माण करना, एज्युकेशनांतल्यान एम्पावर करून तांकां आनी बाकीच्या हितूंतल्यान एम्पावर करून जो पर्यंत आमी लोकांक एम्पावर करना ह्या सगळ्या क्रिटिकल थिंकिंगान की प्रश्न विचारपाक, म्हणजे नेहरूचो एक इन्सिडंट आसा, जेन्ना नेहरू खंय तरी भोंवतालो तेन्ना एका गरीब बायलेन ताका गोलाक धरून विचारलो की तूं आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें, तूं प्रायम मिनिस्टर जालो, आमकां कितें मेळ्ळें काय म्हणून. नेरून सांगलें प्रायम मिनिस्टराक गोलाक धरून प्रश्न विचारलो की तुका आझादी मेळ्ळी म्हणून. ओके, आज आमच्या गोंयांत ही परिस्थिती तयार जातली की बाबा आमी डायरेक्ट, आमकां जर इतलो एक्सेस आसा आमच्या पॉलिटिकल लिडरांचो, तो प्रश्न विचारपाकूय आसपाक जाय. मुवमेंट्स, हांव येता तो मुवमेंट्स, हे मुवमेंट्स मागीर अशे तरेचे खर राजकीय चळवळीन परावर्तीत कित्याक जायना? मागीर आमी पयशे दिवन आमचें सत्व विकतात काय कितें? आमकां बारीकशी सरकारी नोकरी मेळटा, ते म्हणटा न्ही सगळे प्रोजेक्ट तुजे आडायतात. सरकारी नोकरे फाटल्यान आमी कितें करपाक तयार आहात? कारण सरकारी नोकरी कांय काम ना करपा खातीर करता आमी. आनी काम न करपाचे पयशे चड मेळटा, पयशे चड मेळटा, सेक्युरिटी, काम न करपाची सेक्युरिटी. न्ही, एक हें आसा नॉर्थ इस्टाचें जास्त करून हांव एक नक्षलायटाचें आनी हेंचें तुमकां एक हें दिता, एक दाखलो असो दिता की अशें म्हणटा की आतां मणिपूरचे नॉर्थ इस्टाचे भारताक स्वतंत्र मेळ्ळें म्हणजे कितें मेळ्ळें आमकां अजून कांयच खबर ना, हे फाटीं उलयतले. म्हणजे हाचो अर्थ कितें, थंय जें कितें आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें, स्वातंत्र्याच्या फळ्याचें जें कितें परिवर्तीत थंय जावपाक जाय आसलें तेंच्या मदीं जावंक ना, आनी तेका लागून हे नक्षलायट आसा ते तयार जाले. What they are asking same, तुमी सांगा न्ही आमकां कितें दिलें तें. आमचे ट्रायबल जे नक्षलायट जाल्ले आसा ते उलयतात. आतां तुमकां हांगासर हेतून आमच्या हांगासरल्या पॉलिटिक्सान येतना तुमी बारीक विचार करतले. आतां आमच्या कौस्तुभ बरे तरेन हें दिलें की तुमकां खबर आसा की हांगासर गोंयांत अशे सुद्दां मतदार आसा, मतदारसंघ आसा ज्या जाग्याचेर एक घोव आसा तो आपले बायलेक आसा ती आपूण हॉस्पिटलान व्हरता डिलिव्हरीक, ते आमदारा कडेन वयता. कित्या खातीर, कसले आशेन, तो कितें तरी आपल्या हातीर कितें उडयतलो म्हणून. हें सत्य आसा. हांव तुमकां सांगता, स्टेटहुडान गोंयचो मनीस लाचार केला, लाचार, एकदम लाचार, एकदम लाचार केला. आतां म्हाका एक सांगा, हे जे हांगासर जे हे जे ग्रूप जे आसा सेल्फ हेल्प ग्रूप, बरोबर काय न्ही, कोण हाडटा पार्टीच्या मिटिंगेक कोण आसता, सगळे. पण जेन्ना तेंचे इश्यू आसता तेंचे स्वताचे जे आज आमी हांगासर सगळी मांडटा, कळ्ळें न्ही, ते इश्यू आसा तेन्ना ती भायर सरना. बरें, ओके, कळ्ळें न्ही. आमी ही काही सत्य हांव तुमकां सांगता. संगीता, हांवें प्रश्न विचारिल्लो सुरवातेक की whether we have failed statehood. आतां निश्कर्शा कडेन आमी पावता ते आमी फेल म्हणून, कारण आमकां दिशा दिवपाक गोंयच्या राजकारणाक, समाजकारणाक, चळवळीक एक खर नेट दिवपाक आमकां सगळ्यांक अपयश आयलें. निमाणें आतां फुडली पिळगी आमकां हो प्रश्न विचारपाची आहा, गोंय जर सामकें हाताभायर जालें तुमी कितें तुमी कितें करतले? फाल्यां आतां जेन्ना आजच गोंयची लोकसंख्या 50% भायली आहात, आफ्टर स्टेटहूड 50% गोंयचें पॉप्युलेशन आज जालां जवळ जवळ 18 लाख, आनी आमी तेच उरले 7 लाख जे पळय 1961 आशिल्ले तेच. हाजो अर्थ गोंयची भायलें पॉप्युलेशन वाडत आसा आनी स्टेटहुडाचे पळय जे कितें आशिल्ले स्थानीक उत्फर्के बळ जावचे, तांकां आनीक बलवान जावचे. सो म्हाका ही कार्यावळ पॉझिटीव नोटाचेर सोंपोवपाची आसा. संगीता, म्हाका तूं सांग, तुका दिसता ही आशा जी पळय आसा ती आशा खरेंच करप आज फावता काय ना? आमच्या हातान ती कांय उरूना. जशी कौस्तुभान म्हटलां तशें इतलें सगळें नेगेटीव आसतनाय बी हांव स्पेशली यंग भुरग्यां कडेन हांव आजुनूय आशेन पळयतां. कॉक्रोचीस कॉक्रोचिसां कडेन आजुनूय आशेन पळयता. जशा तरेन म्हज्या गोंयची बायलां प्रत्येक आंदोलनान म्हाका दिसता तांचे कडेन हांव आशेन पळयता. आमी सगळीं जाणांनी जर दातान धरलें आनी स्वताचो म्हणजे स्वताचो विचार केलो, कोण वॉट्सएप युनिवर्सिटींनी, ती सोशल मिडियांनी, हांगाच्यान आयलो थंयच्यान आयलो, सेल्फ हेल्प ग्रुपांच्यान आयलो, हो कंटेंट घेवन आपल्याचें डिसिजन घेनासतना म्हजें म्हजें कितें तरी हांव जर आमी डिसिजन घेवया आनी गोंय हें वांगडा सुंदर करुया. गोंयांक केन्ना न्ही ती आमची गरज आसा. चला गोंया पासत कितें तरी करुया. Cecil, are you confident? Something is going to happen. I am confident if the people vote for a right change. We need leaders who will bring that change. We need leaders who will uplift the people and take care of our Goa and focus only on Goa to build it up into one of the best states in the whole of India. Okay, तुका हांव इल्लो मातसो इल्लो एलोबरेट प्रश्न विचारता. आमचे रिजनल जे पळय कितें फोर्स आयले ते फेल जाले. महाराष्ट्रवादी गोमंतक, ज्या भाऊसाहेबाचें नांव तूं परत परत घेता, ताजे तांणी सुरू केल्ली चळवळ फेल जाली. ती आज एक वेगळ्याच लोकांच्या हातान वचून तांणी शींव व्हरून गोठ्यान मारला. आरजी सारकी चळवळ चलताली, अचानक एकमेका बद्दल वायट दुस्वास, तिटकारो म्हणटा तसो, आनी ती चळवळी बद्दलचे लोकांच्या मनान निर्माण जाल्ले दुबाव. बाकीचे प्रादेशीक चळवळ चलना. कशें आतां फुडार गोंयचो पॉलिटिकली जर चिंतलो जाल्यार निमाणें हे सगळे जे उत्फर्के आहात ते पॉलिटिकल मार्गानूच फुडें वचचें पडटलें. ना, I am again just to say that I am optimist की जातलें आमच्या जनरेशनांतल्यानूच. प्रॉब्ली आतां संगीता मॅडमीन ताहिराचें नांव घेतलें. हय, ताहीर. ताहीर आसा, मागीर अशें खुबशे. कौस्तुभ नायक आसा. हांव सद्या कितें, हांव सद्या भायलो, हांव रावना गोंयांत केन्ना, सो हांवूय गोंय सोडून गेला. पूण even like what Cecil madam said की even I would like to come back here. आतां म्हाजी पीएचडी सोंपली की my first priority is to come back to Goa. म्हाका म्हाका सांग, तुका पॉलिटिक्सान इंट्रस्ट आसतलो? ते that's a different question. पूण आसपाक जाय. पॉलिटिक्सान म्हाका जनरली इंट्रस्ट आसा. Even to do it actively, passively is a different question, पण म्हाका इंट्रस्ट आसा पॉलिटिक्सान because I want basic जे कितें एक पॉलिटिकल क्लास नवो तयार जावपा आशिल्लो स्टेटहुडान, तो जालो ना. तुमी अदर म्हणलें की एमजीपीचे खंय चुकले. एमजीपीच्या टायमार एक मुंडकार नांवाची लिगल कॅटेगरी आशिल्ली, ती पॉलिटिकल कॅटेगरी आशिल्ली. स्टेटहुडाच्या मागीर ती कॅटेगरी पॉलिटिकल उरली काय ना? त्या मुंडकारांचे आज आजून इशू सॉल्व जायना, पूण तेजो एक पॉलिटिकल वॉयसूच गायब करून उडयला. तो खंय आसा? जो पर्यंत हे वॉयसीस आनी मिडियाचो एक्चुअली तितून खूब रोल आसा एक्चुअली आनी म्हाका म्हाका तुका न्ही आनी एक उपप्रश्न विचारून दिसता, तो असो की हे जे पळय भंडारी समाज, बाकीचे पळय सामाजीक चळवळी चलताल्यो, इन्क्लुडींग एसटी समाजीक चळवळ, ती सगळी सत्ताधारी पक्षा करून जॉईन जाली. चळवळीचो प्राण थंय गेलो ना. एक्झॅक्टली, हे कित्याक? लाभाचे नजरेन जेन्ना ते वतात आनी तो लाभ जेन्ना वैयक्तीक लाभ जाता तेन्ना. हे तुका भंडारी समाजाच्या बाबतीन हांव तर फ्रेंकली सांगपाक शकता, कित्याक ती चळवळ एका टायमार आमच्या घरांतल्यान चलताली आनी आमच्या घरान लोक जे एग्जाम दिवपाक येताले, आमच्या म्हाज्या बापायन सुद्दां लोकांचे लिस्ट करून कोणाक तांकां फेलोशीप दिवपाक जाय, हें दिवपाक, ही सगळीं कामां केली. एका टायमार हो ही कम्युनिटी ऑर्गनायझेशन हें काम करताली, कित्याक शिक्षणाचो प्रसार जावप हो एक खूब मोठो तेंच्या फुडलो एक एम आशिल्लो. आज कितें जालां, आज समाज ऑर्गनायझेशन ही एक वोट बँक जाता काय कितें, आनी जो सत्तेन आसा त्या तेज्या प्रमाणे त्या मागीर समाजाचेर कोण एक तेजो एक गट पडटा, दुसरो गट पडटा, ह्यो गोश्टी तयार जाता. सो खर जितले पॉलिटिकल क्लासाक आमी क्रिटिसायज करता, तितलोय एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून, एक कम्युनिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून आमी चिंतपाक जाय की बाबा आमचें कितें तरी एक फुडार ह्या गोंयांत आसा काय ना, आनी तो आमी आमी स्क्रिप्ट करपाक जाय. खंयचे कितें बॉस्टन कन्सल्टन्सी ग्रूप येवन ते आमचे त्या पॉलिसीन आमचें नांव बरोवपाना, तांकां खबरूय आसपाना. ते कोण तरी भायले खंयचे तरी लोक ते 4 दिसां खातीर गोंयांत येवन रावतले, बरयतले, कितें तरी करतले. सो हे जो पर्यंत आमी ओपनली मांडना, आमी ओपनली जो पर्यंत हे पॉयंट्स हाडिना, तो पर्यंत हे गोश्टी बदलपाना. पूण ह्यो बदल जातलो इतलो खरो. ओके गोविंद, म्हाका तुजे कडल्यान निमाणो स्टेटमेंट जाय, तो असो, गोंयांत बदल जातलो जाल्यार तुमी पळय जी पयर जी पळय चिमला त्या भायर 39 एक पळय जें कितें ताका एक उजो पळय पेटयलो न्ही, तो उजो गोंयभर पेटोवपाची धमक गोंयच्या समाजान भितर आसा. I am very optimistic. आनी कशें आसा की एक वयता वयता एक जाचो हांगासर स्पर्श जावपाक जाय आशिल्लो, एग्रीकल्चर जें आसा ताचे कडेन कोण आमचें सरकार लक्ष दिना. जर तर एग्रीकल्चर जर कित्याक हें जर जालां जर जायत, हेज्या सरकाराच्या हेका लागून दुर्लक्षपणा खातीर. एक दुसरें हांगासर जी पळय आतां तुमी उलयला त्या प्रमाणे जे कशें कन्सल्टंट नेमून जे पळय ते सगळे consultant is a broker in this system. ना, तें सगळें आयलें. म्हाका तुजे कडल्यान जाय, समाज उग्र जावन आपल्याक जाय तें आपलो फुडार सुगूर करतले काय ना? ताका लागून आमी फुडें सरलेले आसा. एक व्हडली टीम आतां फुडें सरिल्ली आसा. Enough is enough. आनी हितून आमचें जें हें आसा जस्टीस डॉक्टर फर्दिन रिबेलो हाच्या मार्गदर्शना खाली आमी गोंय राखपा खातीर, गोंयची जमीन राखपा खातीर हांगासर जे कितें सगळे धंदे चल्लेले आसा हेच्या कॅसिनोच्या नांवान आनी हेच्या नांवान हे सगळे हांगासर हेचे समूळ उच्चाटन करपा खातीर आमी सगळे हाताक हात घालून आमी समर्थपणे वावरता. Thank you. आमी प्रश्न केल्लो की गोंयची स्टेटहूड आमी फेल उडयली काय कितें, ह्या प्रश्नाच्यो वेगवेगळ्यो जापो हांगा आयिल्ले आहात. फेल उडयली बी आनी ना उडयली बी. ना उडयली इतल्या खातीर कारण आमचे कडेन ती धमक आसा, आमी आमची चळवळी विसरूंक नात, आमचे भितर एक भितरल्यान खदखद आसा. हो खदखद योग्य दिकेन वतलो काय कितें, आनी योग्य दिका म्हळ्यार कितें, ताका तीन भाग आसात, पॉलिटिक्स, सोसायटी, कल्चर आनी मुवमेंट्स. हे तिनूय जे पळय विशय ते एकठांय येवन एक पॉलिटिकल जर एक एक ल्हान व्हाळ व्हांवता आनी तो जर सामकें घसघशीत जर घोस एक व्हडलो जर ताजो दुदसागर जाता आनी धबधबो जर जाता न्ही, असो धबधबो राजकी नदरेन पळयल्लो जो स्टेटहुडाक जे पळय मेन स्टेटहुडाचे पळय उत्फर्के आहात, राजकी स्वातंत्र्य, कल्चरल प्रिजर्वेशन, हेरिटेज, आयडेंटिटी ह्या प्रश्नाक सामकें घटमूट तरेन भिडटलो आनी मुखार व्हरतलो. गोंय सुरक्षीत रावतलो आनी गोंयचे लोक आपलो फुडार ह्या गोंयान पळयतले. म्हाका दिसता तसलें स्टेटहूड आमकां जाय आनी तसलें स्टेटहूड जर आमकां मेळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता आमी बरे तरेन मुखार वचूंक शकतले. फुडली पिळगी आमकां दोश दिवचे ना, तुमी पाड घाले गोंयचे अशें तरी म्हणचे नात. सिसील, तूं, कौस्तूब, गोविंद बाब आनीक संगीता, तुमी सगळी कार्यावळी आयली आनी एक सडेतोड अशी कार्यावळी आमी केली. तुमकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद दिता. Thank you. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.